फ्रॉम द मेटिरियल वर्ल्ड लायफ केम ताच्या उपरांत जीव आयलो म्हूण सांगून आनी ताच्या उपरांत मनीस केदाळ आयलो. डार्विनाक त्या एका सवालाक बरी सारकी जाप दिवंक कळना. देखून दैवशास्त्र म्हळ्यार कालें लुकींग एट द नॉर्मल थिंग्स विथ द आयज ऑफ फेथ म्हळ्यार साद्यो संगती जावन आसात पळय त्यो बावार्थाच्या दृश्टीन आमी पळोवच्यो. आतां आब्रामाची गजाली अशीत. आब्राहाम आसलो वा ना तें आमकां प्रूव करूंक जायना, पूण आब्राहामाच्या जिणेंत कितें जालें तें आमी बावार्थाच्या दृश्टीन ह्या बरयणाऱ्यान बळयल्लें आमी तें उत्पत्ती ग्रंथांत वाचता. पवित्र पुस्तकांत उत्पत्ती ग्रंथांतले पयलेचे 11 अध्याय ते चरित्रेक संबंध जाल्ले न्ही, बगर ते एक काणये रुपारशे आसात म्हणून. आनी पयले सवाल म्हणजे कितें म्हणून जाल्यार हे पयलेचे 11 अध्याय पवित्र पुस्तकांतले उत्पत्ती ग्रंथाचे ती एक काणिंगी ह्या चरित्र्यांत घडलेले संगतीगी म्हणून. समट आनी सावाला मोगाच्यानो समर्थ आनी सवालां कार्यक्रमाक तुमकां समेस्तां की बरो येवकार मागता. पवित्र पुस्तक बायबल संवसारांतलो प्रथम पुस्तक. तो बरोवंक साबार शेतामाना लागल्यांत. ताचे प्रतये अदीक संख्यान छापल्यात, तितले प्रत्यो हेर खंयच्याय पुस्तकाचे येदोळ पर्यंत छापल्ले नात. अदीक चड संख्यान पवित्र पुस्तक बायबल भाशांतर जाला. आनी अशें आसता आसतना पवित्र पुस्तक तो सारक्या रितीन वाचून तो समजून अर्थ केल्यार ताजो फळ यथेश्ट मापान मेळटा. आमची आध्यात्मीक जिणी भोव ग्रेस्त जाता. खंय आमी सारक्या रितीन समजनातल्यार आमी सूख वाटेन वचोंक साध्य आसा. हेरांकी सूख वाटेन आमी सोलोंक कारण जाल्ले बरी जाता. देखून सारक्या रितीन समजोवचें गरज. धर्मदूतांच्या कृत्य पुस्तकांत आमी पळयता इथिओपियाचो हिजडो गाडयेर बसून इसाया प्रवाद्याचें पुस्तक वाचतालो. आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान फिलीप त्या गाडये बराबर सरलो आनी ताणें विचारलें, तूं कितें वाचताय तें तुका समजता गे म्हणून. आनी तो हिजडो म्हणलो, कोणेय म्हाका समजा सारकें सांगल्या शिवाय म्हाका कशें अर्थ जावचो गे म्हणून. कितें पळोवंक मेळटा म्हळ्यार पवित्र पुस्तक केवळ वाचल्यार पावना, तें वाचच्या रितीर आमी वाची जाय, अर्थ करच्या रितीर आमी अर्थ करी जाय. तोवळ मात्र आमकां बायबल पवित्र पुस्तक वाचल्याचो फळ आमकां मेळटा. आज आमी पवित्र पुस्तकांतल्या पयल्या पुस्तका विशयांत उत्पत्ती ग्रंथा विशयांत थोडी माहिती आमी जोडूंक वेता. आनी आमचे संगी ह्या संवाद कार्यक्रमांत मानादीक दोतोर अँटनी जॉर्ज पिंटो सेमिनारींत पवित्र पुस्तकाचे प्राध्यापक ते आमचे संगी आज हांगासर आसात. तुमच्या समेस्तांच्या नांवान हांव फादर अँटनी जॉर्ज पिंटो हांकां हांव स्वागत मागता. मोगाचो एक संगत आसा ती कलिगी म्हूण सांगल्यार आमी अशें संवादांत उलयता आसतना थोडे फावट तुमकां अशें भोगोवंक पुरो पवित्र पुस्तकांत अशेय व्यक्ती आशिल्ले की असली घडीत घडल्यांत गे म्हणून हे समजून स्कॅन्डल करच्या खातीर न्ही, बगार सारक्या रितीन समजोवच्या खातीर आमकां ह्याचो पाठतळ हर एका गणिताचो मनशाचो समजोवचो भोव गरज. इंग्लीश भाशेंत एक सांगणी आसा, गॉड रायट्स स्ट्रेट ऑन क्रुकेड लायन्स. वांकड्या तिंकट्या गिटांनी देव सीद निट्ट बरयता म्हणून. आमी भाग्यवन देखून देवान आमकां आपोवचें न्ही, आपयल्लें न्ही, बगार आमकां नाफावो जाल्ल्यांक देवान आपोवन आमकां ताणें भाग्यवंत करचें. आनी तशेंच पवित्र पुस्तकांतल्या व्यक्ती विशयांत देवान केल्लें. देखून आमी सारक्या रितीन समजोवच्या खातीर हो संवाद कार्यक्रम पवित्र पुस्तकाच्या पुस्तकांचेर आमी मांडून हाडचो. देखून फादर पयलें तुमच्या लागीं एक सवाल. आमी कन्नडा गीत गायता थोडे फावटी, आदी उनीने अंत्य उनीने. पास्काची वात ती बेंजार करता आसतना ताजे दुंपाचे कण बसयता आसतना आमी म्हणटा आल्फा आनी ओमेगा.
ग्रीक भाशेंतले पयले आनी निमाणे अक्षर ते व्हडणे पूण मागीर आमी म्हणटा आरंभ आनी शेवट म्हणून जेजू क्रिस्ताक आतां देवाक आरंभ बिगिनींग आनी एंड अखेर म्हणून आसा की तुमी सांगिल्ल्या त्या पदांत आदियू नीने अंत्यवू नीने म्हणलें खंतार आमी गायता आसता हाच्या फाटल्यान बरो गूंड एक अर्थ आसा जें कितें म्हळ्यार हें गायतना आमी म्हणटा जें कितें आमच्या जिणेंत आमी पळयतातलें तातूंत आरंभ म्हूण आसा ताका सक्कड कारण तूं ओके आनी जें कितें आमकां अंत्य म्हूण आसा तो शेवट हितूंच तशें म्हळ्यार देवाक एक आरंभ म्हणून ना आमी जें कितें खंयचें सुरवात जाला म्हूण चिंतता ताच्या पयलें तो आसा वय आनी ताणें चिंतूनच हें सकट जालां आनी ताका आखेरी ना आमी इंग्लिशान ताका म्हणटा गॉड इज इटर्नल ओके गॉड इज इटर्नल निर्गमन ग्रंथांत मोइजेन देवाचें नांव विचारलें अध्याय 3 वोळ 14 हांगासर देव म्हणटा जो आसा तोच हांव जो आसा आय एम हू आय एम हातूंत आमी प्रेझंट टेन्सान ती सांगयत या पास्ट टेन्सान ती ते समजयत या फ्युचर टेन्साचें समजयत म्हळ्यार देव आसलो तो आसा आनी तो आसतलो ताका आरंभ या अंत्य म्हणून आमी लेख धरूंक जायना जर तर आमी खंयचें आरंभ या अंत्य म्हूण लेखता तें आमच्या जिणेक संबंद जाल्लें आनी हाका सगळें कारण देव जावन आसा म्हूण सांगू उत्पत्ती ग्रंथांत आमकां पयलीं उतरां कितें आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली तो आरंभ म्हळ्यार खंयच्यान आयलो त्या आरंभाक एक सुरवात म्हणून ना तो देवाचो वेळ ओके ओके मागीर उगडापण ग्रंथांत उगडापण ग्रंथांत अध्याय 20 आनी 1 वोळ 6 हांगासर देवूस जेजूस बरयणारा मुखांत सांगता हांव आल्फा आनी ओमेगा आरंभ आनी अंत म्हळ्यार जें कितें सगळें ह्या संवसारांत अस्तित्वाक आयलां ताका सगळ्याचो आरंभ हांव म्हजेतावन तें आयलां ओके आनी म्हजे विणें ताका शेवटी ना म्हणून त्या अर्थान आमी त्या कंताराचो अर्थ समजोवचो हाका आनी एक हांवें कुडचुंचें जाल्यार जुवांचो वांजेल अध्याय 1 वोळ 1 हांगासर वांजेलिस्ट म्हणटा वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो म्हळ्यार सासनाचो वेळा काळा पुर्वी तो वेळ आमी कॅल्क्युलेट करूंक लेख करूंक जायना शब्द देवाचो आसलो आनी एक अर्थ देवच हो वेळा काळा पुर्वी आसलो आनी शब्द देव जावन आसलो सो जेजूय तसोच तोय इटर्नल ओके तोय सासनाक बाळसो म्हणून अर्थ जाता आनी एक सवाल कितें म्हळ्यार आमी पळयता उत्पत्ती ग्रंथांत देवान संवसार रचलो 6 दिसांनी आनी तातूंत मनशाकी ताणें रचलो वय आतां आमी उत्पत्ती ग्रंथांत वेता आसतना पयल्या अध्यायांत आमी पळयता अध्याय 1 वोळ 27 127 हातूंत पळयता देवान मनशाक रचलो वय अशें म्हणटा देवान मनशाक आपल्या सारक्यासो रचलो देवाच्या सारक्यासो ताका रचलो दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली म्हणून आसा त्याच पानांत इतल्यान पळयतना दुसऱ्या अध्यायांत आमकां दुसरो अध्याय वोळ 7 आसा तातूंत आमकां अशें वाचूंक मेळटा तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो एकच फूट रचलो की देवान मनशाक ह्या 2 फूट रचलो कित्या खातीर 2 उल्लेख आसात एकाच पानांत 2 कित्याक की म्हणून आसात वय कित्याक या ते बारी एक आसक्त वरीत सवाल आनी तशेंच ह्या सवालाक जाप दिजे जाल्यार आमी उत्पत्ती ग्रंथ वा बूक तो एक मात्र आमी लेखाक धरूंक जायना जो देवांच्या संप्रदाया प्रकार उत्पत्ती निर्गमन लेवीशास्त्र गणन आनी द्वितीनियम हे 5 बुकांक तांणी सांगाता मेळोवन ताका तोरा म्हणटा म्हळ्यार एक नियम कानून वा एक शिकोवण म्हूण सांगू ह्या तर्जुम्यांत फादर विलियम बर्बोजान एक बरें इंट्रोडक्शन ह्या प्रस्तावान दिलां उत्पत्ती ग्रंथाच्या पयले आनी ते तोरा म्हणलो शब्द ताणें थंयसर सांगला ह्या रचनेच्यो 2 विवर आसात हांगासर
हे 2 विवार कशे आयले गी म्हूण आतां आमी ते 5 बूक सांगता जुदेवांच्या संप्रदायांत कशे आयले म्हणलें एक त्या सवालाक पयलें आमी जाप दिवचें पडटा. जुदेवांनी पातयेवन आयिल्ल्या रिती प्रकार मोइजेन हे 5 बूक बरयल्ले म्हणून ते भावार्थान सत मानतात. पूण आयल्या वार जाल्ल्या अध्ययना प्रकार आमकां कळटा की मोइजेन एकल्यान हे 5 बूक एकच फावटी बरोवंक ते खंडीतच आदिनांत वय ते दुसऱ्या काळार जल्मोन आयिल्ले. एका जनांगांतावन आनी एका जनांगाक अंतले साबार संगती त्यो आमी म्हणटा ते ट्रान्समिशन म्हणटा ते प्रसार जाल्यात. आनी ते बरे नासतनाच प्रसार जाल्यात. हे सकड काणयो ह्या अंतल्यो गजाली आसात पळय त्यो एका जनांगांत आनी एका बरोवंक सुरू केल्लें सदाण एक 7व्या शतमानांत सदाण बरोवंक सुरू केलें म्हणयेत. जेजू क्रिस्त येवच्या पयलें ह्या 6व्या शतमानांत म्हूण सांगयेत. ताच्या पयलें काय तें बरोवंक आसलें जाल्यार तें जावंक पुरो राय थोडे पटीन शासनां हाडटाले, नाण्यांनी बरयताले, पत्रांनी बरयताले. आनी जुदेव लोक ही पयलें ह्यो बूक आनी परत तांतूंत बरोवंक सुरू करनासले. तांणी बरयल्लें एक पपीरस म्हणलें एक झाड आसा. तें इजिप्ताच्या नैल म्हणल्या न्हंयच्या तडींनी व्हडलें हें जड वाडटा. ती पानां ह्या झाडाचीं पानां ती सुकोवन तांतूंत बरोवचें आसलें. ती सुकोवन सांगाता घालून मागीर इस्रायल परजा बाबिलोनाच्या बंदडी गेली पळय त्या दाळा तांणी मनजातीच्या खाती चामड्या वयर ते सुकोवन बरोवंक सुरू हाका आमी म्हणटा पार्चमेंट म्हणटा. कशें हें तांणी मुखारसून व्हेलें पळय तशेंच ह्या उगडापण उत्पत्ती ग्रंथांत आमकां 2 रचनेच्यो विवार आमकां मेळटात. 2 रचने. पयलें अध्याय 1 वाक्य 1 तावन अध्याय 2 वाक्य 4a म्हळ्यार 4थ्या वळीचो पयलो भाग ती पयली रचनेची काणी ह्या विवार म्हणटा आमी. आनी दुसरो विवार अध्याय 2 वाक्य 4b थंय तावन त्या अध्यायाच्या 25व्या वळी म्हणसर तो विवार आसा. आतां तुमी म्हाका विचारलें 2 फावटी देवान रचलो गे हो संवसार म्हूण. देवान 2 फावटी संवसार रचूना, ताणें एकच फावटी रचलो. पूण ताचे विशयांत बायबलांत 2 खाण गेल्ले या ते तांणी एका जनांगांतावन आनी एका जनांगाक तांणी ट्रान्समिशन केल्ले विवार 2 आसात. ते 2 संप्रदायांतावन येतात. आनी ह्या 5 बुकांनी ते बूक कशे आयिल्ले म्हणल्यार अध्ययनांत आमकां कळटा. एक शिकपी मस्त शिकपी वेलहाउजन जुलियस वेलहाउजन म्हणलो थियोलॉजियन दैवशास्त्रज्ञ ताणें 1809 इसव्यांत एक बूक बरयलो. ताका म्हणटात प्रोलोगोमेना म्हणून. प्रोलोगन म्हळ्यार सदाण एक इंट्रोडक्शना बरी. ताणें तातूंत म्हळें इस्रायलाच्या चरित्रेंत तांच्या सुरवेर जिंती आमी अब्राहम हातावन लेख धरल्यार ती परजा ताच्या उपरांत इजिप्ताक गेली. जाकोबाचे पूत इजिप्ताक गेले. इजिप्तान तांकां कश्ट मेळ्ळे. उपरांत ते मोइजेन तांकां देवाच्या आदारान सोडयले आनी ते ताच्या उपरांत तांबड्यो देवल्यो उतर न्हू सिनाय पर्वताकडेन आयले. थंय तांकां 10 उपादेश मेळ्ळे. ही सगळी चरित्रां आज आमकां ती 5 बुकांनी वाचूंक मेळटा. पूण तांतूंत आसले दुसरी गणितां ती ह्या 4 संप्रदायांनी ती वाडोवन आयिल्ली म्हणून. तो पयलो संप्रदाय म्हणटा याविस्ट म्हणटात. यावे म्हणलो शब्द आमी आयकला. त्या देवाक आराधन करनासलो एक संप्रदाय याविस्ट. ताच्या फाटल्यान आयिल्ल्यो सक्कड काणयो ह्या विवर त्या याविस्टान त्यो उरोवन घेतल्यो. आनी एक संप्रदाय आसा तो एलोहिस्ट म्हणटा ताका. आतां देवाक आनी एक नांव आसा एल ऑर एलोहीम म्हणून. एलोहीम नांवान देवाक आराधन करतलो लोक ताच्या फाटल्यान आशिल्ल्यो जावंक पुरो काणयो ह्या संप्रदाय ते सकट उलोवन काणयो नाशिल्ले. मागीर तिसरो एक संप्रदाय आसा तो म्हणटा प्रिस्टली म्हणटात आमी याजकी संप्रदाय. आनी हो संप्रदाय सदाण
जुदेव लोक बाबिलोनाच्या बंदडी गेल्ल्या वेळार थंयसर तो अस्तित्वाक आयलो म्हणून. हो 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 आनी तातूंत इल्लेशें आमकां याजकांनी कशें आसा जे टेम्पलांत कशें आसाय ताका देखून याजकी संप्रदाय म्हणटात. आनी चवथो संप्रदाय आसा द्वितीनियम संप्रदाय या ड्युटरोनोमिस्ट म्हणटा आमी ताका. हांगासर 5वो बूक द्वितीनियम बूक आसा. तो ड्युटरोनोमिस्ट संप्रदाय तोय इस्रायलाच्या चरित्र विशयान उलयता. हे चारय संप्रदाय इस्रायलाच्या चरित्र विशयान उलयतात. हे चारी संप्रदाय ते जुदेव लोकूच तुगे या अन्य धर्माचे ना जुदेव लोकूच. जुदेव लोकांमध्ये चार संप्रदाय. चार संप्रदाय कित्याक म्हळ्यार लोक सकट एकाच गांवांत सांगाता जियेनातलो. इस्रायल गांव राष्ट्र म्हळ्यार व्हडलें न्ही. ओके थंयसर दुसऱ्या गांवांनी आनी दुसऱ्या काळार जल्मून येयल्ले संप्रदाय. ओके आतां हांव ह्या रचनेच्या काणयेक येता. ही रचनेची पयलो विवार आसा पळय अध्याय 1 वळ 1 तावन अध्याय 2 वळ 4a म्हळ्यार त्या वळीचो पयलो भाग. ओके ती त्या याजकी संप्रदायांतल्यान आयिल्ली म्हणून अध्यायनांतल्यान आमकां दिसून येता. ती कित्याक आमी याजकी संप्रदायांतल्यान आयिल्ली म्हणून याजकी संप्रदाय बरयल्लो तो कॅलेंडर म्हणटा आमी वेळाक गमान दिता. पयलो दीस दुसरो दीस तिसरो दीस चवथो दीस आनी 7वो दीस ताका तो पवित्र दीस. कित्याक सब्बत म्हणटात. सब्बत म्हळ्यार जुदेवांनी सब्बत म्हळ्यार शनवार तांकां आनी त्या दिसा ते काम करना. तो दीस पवित्र. कित्याक पवित्र कित्याक म्हळ्यार देवान 7व्या दिसा विशेव घेतलो आनी म्हूण सांगता न्ही. आनी ताच्या उपरांत याजकी बरयणाराक पवित्र कितें आसा आनी ताच्या उपरांत टेम्पल कितें आसा ताबेर्नाकल कितें आसा बली पेटोवचें कितें आसा तें सगळें ह्या 5 बुकांनी खंय पर आसा पळय ते याजकी संप्रदायाक संबंद जाले. ते एकच कडेन ना. पूण ही पयली रचनेची काणी ती याजकी बरयणारान ह्या संप्रदायाच्या बरयणारान ती हांगासर बरयल्ली. पूण तो काळ आसा पळय सदाण बाबिलोनाच्या बंदडी गेल्ल्या वेळार सदाण बरयल्ली ती. आमी आतां म्हणटा उत्पत्ती ग्रंथांत तो पयलो विवार आयलो म्हळ्यार तो पयलो बरयलो म्हणून अर्थ न्ही. तो आतां पयलो आसा पूण तो विवार जल्म आयिल्लो याजकी संप्रदाय जल्म आयिल्ल्या वेळार. दुसरी काणी आसा पळय अध्याय 2 वळ 4b थंय तावन वळ 25 म्हणसर आसा. आनी उपरांत तिसरो अध्याय ह्याच काणयेक संबंद जाल्ली. आदाम आनी येवेन कशें पाताक केलें ताच्या उपरांत कायनान आबेलाक जिवेशी मारलें. हे सकट विवार ह्याच संप्रदाया फाटल्यान येता. हो संप्रदाय येदोळ म्हणसर अध्यायनांत म्हणटाले तो याविस्ट संप्रदायाक तो संबंद जाल्ले म्हणून. पूण आतां तो याविस्ट आसलो गी तो खंय जिवन आसलो ताचे विशयान मस्त वाद विवाद आसात. आतांचे बायबलाचे तज्ञ म्हणटात तो प्रिस्टली पयल्यांचो विवर वो नॉन प्रिस्टली म्हणून. म्हळ्यार तो याजकी संप्रदायाच्या बरयणारान बरयल्लो वो याजकी संप्रदायाच्या भायर कोण आसले पळय तांणी बरयल्लो. वो पोरनो दुसरो विवर आसा पळय तो याजकी संप्रदायाचे मस्त पयलें तावन वळोवन आयिल्लो इस्रायलाच्या संप्रदायान. देखून आमी मातयेचो देवान केल्लो मनशाक म्हणून थंय विवर आसा. आमी निजायकी हे 2 विवर बरेकन वाचून पळयल्यार मस्त आमी कॉन्ट्राडिक्शन्स म्हणटा. कॉन्ट्राडिक्शन म्हळ्यार ते तद्विरोध. पयल्यांच्या विवरांत आमकां सांगता देवान संवसार रचतना सगळें उदक बरोवन आसलें. दुसऱ्या विवरांत सांगता थंय एक काल एक न्हंय आसली म्हूण खंयची रस कांय नासलें म्हूण. पयल्यांच्या विवरांत मनशाक देवान 6व्या दिसा रचलो न्ही. हांगासर दुसऱ्या मनशाक देव पयलें रचता अशें पुरा. देखून आमी ते समजत येयले म्हळ्यार ते 2 दुसऱ्या संप्रदायांतल्यान येतात. पूण ते पुराक जें कितें पयल्या विवरांत तो बरयणार सांगना पळय ते आमकां दुसऱ्या विवरांत आमकां सांगता. दाखल्याक थंयसर आमकां म्हणटा देवान मनशाक ताच्या सारक्याचो आनी सुरपायाचो रचलो. दादलो आनी बायल जावन ताणें रचली. पूण दुसऱ्या विवरांत दादल्याक पयलें मातयेचो करून स्वास सोडून रचलो उपरांत ताच्या बरये तावन
येवेक या स्त्रियेक रचले म्हणून म्हणून वय. तो विवर आमकां पयलींच्या तो मेळना न्ही आनी ताच्या उपरांत थंयसर आमकां आनी एक संगत आसा कितें म्हळ्यार पयल्या विवारांत पयलो दीस दुसरो दीस तिसरो दीस ताका गमन आसा वय. पूण दुसऱ्या विवारांत आमकां चड गमन खालें म्हळ्यार देवान मनशा संगता येवचें उलोवचें तो थंयसर देव पयस आसा वय वय पयसतान देव सांगता आनी जाता जाता लेट देर बी लायट उजवाड जावन दी आनी उजवाड जालो म्हणून तो पयल्या विवारांत आसा पूण दुसऱ्या विवारांत आदाम आनी येवे वटूक इवनींग वॉकाक आनी पुरो येचे आनी आमी पळयता म्हळ्यार देव ताका म्हणटात आमी अंथ्रोपोमॉर्फिझम म्हणटा अंथ्रोपोमॉर्फिझम म्हळ्यार देवी मनशा बरीच चल्लो जियेलो म्हणून आनी ही मस्त आदली काणी वय आनी आमी म्हणटा ही काणी मात्र न्ही हाच्या फाटल्यान जिविताचीं सतां आसात ती आमी समज जाय देखून देवान दोन पटी संवसार रचूना एकच पटी रचलो तो समजल्ली रीत दुसरी आसा त्या रिती पैकी दोन प्रमुख रिती हांगासर आमकां उत्पत्ती ग्रंथांत त्यो दिल्यात त्यो आमकां तद्विरुद्ध दिसतात जावंक पुरो हांगासर आमी खाली विज्ञान ह्या राजांव चिंतून आमी तें समजूंक वचूं नजो त्यो भावार्थान आमी समजा जाय भावार्थान आमी समजा जाय आनी आमी आमकां तें समजोवंक निजायकी भावार्थ आमकां उपकारता आमकां थोडे फावटी थंयसर तद्विरुद्ध विवर येता आसतना आमी खालें चिंता आमी राजांवान चिंता आदाम आनी येव जाली ताच्या उपरांत तांकां कायन आनी आबेल जल्मलो आबेलाक कायनान जिवेशी मारलो मागीर आतां दुसरो संतत कशी गेली कायनाक आनी कोण ताका स्त्री मेळ्ळी स्त्री कोणी जल्मल्ली आमकां आयकोंक मेळना आनी एक पूत जल्मलो परत्यान न्ही गे शेत म्हणून तो पूत जल्मलो आदामान येवे पूण तें विवर आमकां ना असलें राजांवाक मिकोंचीत असली चिंतना आमकां भावार्थ आमकां दिता तें आमी वळखा जाय तुमी तुमच्या प्रस्तावनांत सांगलें आमचो भावार्थ दंडोळो नजो हे सकट चिंतमा विवर आमकां मेळटा भावार्थ दंडोळो नजो जें कितें कितेंय आमकां जायजें जाल्यार आमचो भावार्थ आनी गट जायचें हें पुरो आयकोन म्हूण म्हजी एक अपेक्षा ओके आतां आमकां हो संवसार खंय जावन आयलो कसो जालो म्हणल्यार पवित्र पुस्तक आमकां जाप दिता देवान पयलें पृथ्वी निराकार आसली देवान अशें अशें रचलें म्हणून आमकां पळोवंक मेळटा 100 दिसांनी ताणें रचलो म्हणून आतां आमकां विज्ञानांत पळोवंक मेळटा काय म्हण सांगल्यार मनीस कसो आयलो म्हण सांगल्यार एका कोश जिवितावन वाडोवन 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 निमाणें मनीस आयलो म्हूण आमकां पळोवंक मेळटा डार्विनाचे विकासावाद म्हणटात ताका एका कोशेन आमकां धर्म आमचो भावार्थ आमकां शिकयता देवान संवसार रचलो आनी एका वाटेन विज्ञान अशें सिस्टमॅटीक रितीन सांगता अशें मनीस एका कोशांतावन मागीर उपरांत सोकास निमाणें मनीस आयलो म्हूण आमकां शिकयता आतां हे दोनी कशें समजोवचें एकामेकाक हे तद्विरुद्ध कॉन्ट्राडिक्टरी की हे दोनी संगती ह्या हातूंत आमकां कांय सामान्य संगती आसात की अर्थ करूंक समजोवन घे म्हणून पवित्र सभेन थोडे फावटी विज्ञान दैवशास्त्राक विरोध म्हूण चिंतल्लें आसा पूण फाटल्या थोड्या वर्सांनी चड आनी चड दैवशास्त्र आनी विज्ञान तें पुरक जावन आसा म्हणलें चिंताप बोळ जावन आसा आतां आमी रचनेच्या विवराक परत्यान या थंयसर आमकां हो बरयणार तो भावार्थाच्या दृश्टेन देवान हो संवसार कसो रचलो म्हणून आमकां सांगता हे दोगी बरयणार तो याजकी बरयणारी आनी तशेंच याजकाच्या भायर जावन संप्रदाय आयिल्लो हो याविस्ट म्हणटा आमी दोगी जण भावार्थाच्या दृश्टेन पळोवन हें सांगतात चार्ल्स डार्विन 1809 इस्व्यान तो जल्मल्लो आनी 1880 आनी 2 इस्व्यान तो देवादीन जाल्लो आनी ताणें विकासाचें राजांव आमकां दिलें आनी तें अध्ययन केलें पवित्र सभेन ताका विरोधपणी बगूंक मेळ्ळें पूण एक जेजुईत याजक तैलार दे शर्दे म्हूण आमी सांगता तो सादारण 1950 आनी 5 इस्वे म्हणसर तो जियेल्लो ताणें मस्त बरपां बरयलीं आनी ताणें म्हळें डार्विन जें कितें पवित्र पुस्तक सांगता ताका विरोध तो सांगना पूण तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार हंता हंता तावन जीव तो बोळ जावन आयलो एका कोशा जिवी म्हणटा मागीर भोव कोशा जिवी अशें जें कितें मेटिरियल म्हणटा आमी फ्रॉम द मेटिरियल वर्ल्ड
लायफ केम ताच्या उपरांत जीव आयलो म्हूण सांगून आनी ताच्या उपरांत मनीस केदाळ आयलो डार्विनाक त्या एका सवालाक बरी सारकी जाप दिवंक कळना तो म्हणटा त्या लोवर म्हणजे सकयल्या हंतांत न्हू वयल्या हंताक जिवी उपजोवन विकास जाले विकास जावन आखरेक मनीसी या माकडातावन या आमी म्हणटा जिंपांजी म्हणटा होमोसापियन्स आनी ते पुरा विवर आसा थंय तावन तो मागीर मनशाक राजांव आयले पूण ते राजांव केदाळ आयले ताका अंतस्करण केदाळ आयले मनशाक आत्मीक दिश्ट केदाळ आयली ती कशी आयली ताणें म्हणच्या लेकार ती सकयल्या हंतांत वयल्या हंताक येताना आयली म्हूण सांगून पूण ती कोणें दिली ताका सांगूंक तें जायना विज्ञानाक सांगूंक तें जायना पूण आमचे उत्पत्ती ग्रंथांतले बरयणार हाका जाप दितात विज्ञान आमकां एका रितीन राजांवीक जावाबी मात्र दिवंक शकता पूण राजांव एका हंतार तें फेल जाता आमकां आजी की विज्ञानी सोदून आसात तो पयलो कण खंय तावन आयलो फस्ट एटम खंय तावन आयलो म्हूण बारी सोदून आसात पूण जाल्यार आजुनूय तांकां ती सारकी जाप मेळोंक ना पूण आमकां बरयणार सांगता तैलार्द श्रद्धेच्या शिकवणे प्रकार तो म्हणटा देवा आमी केवल रसना विकासवाद आनी मेटिरियल म्हणटा आमी वस्तू रुपार मात्र आमी पळोवंक नजो आमी देवान एक आत्मीक दिश्ट मनशाक दिल्ल्या विशयांत आमी चड गमान दी जाय म्हणून ती आत्मीक दिश्ट ती देवान मात्र दिवंक साध्य आसा आतां हांगासर उत्पत्ती ग्रंथ आमी पळयता देवान मनशाक ताच्या सारक्यासो आनी स्वरुपायसो रचलो न्ही हांगासर देवाचें एक इंटरवेन्शन म्हणटा आमी तो हांगासर मेतेर जालो मनशाक एक आत्मीक दिश्ट दिवंक आनी ती केदाळा ताणें दिली चारित्रीक रितीन आमकां ती सांगूंक जायना देखून बायबलांत दोन तरांचे काळ आमकां सांगतात एक मनशाच्या राजावान चिंचो काळ ताका आमी क्रोनोस म्हणटा क्रोनोस म्हळ्यार आतां नाव बिफोर एंड आफ्टर आतां पयलें आनी मागीर आमी हरये की आतां 9 वरां जालीं मागीर 10 वरां जालीं मागीर पय वडोल 6 वरां जाल्ली आमचो वेळ तो आमी ताच्या उपरांत कॉज एंड इफेक्ट म्हणटा कॉज एंड इफेक्ट म्हळ्यार हांवें आतां एक फातर उडयलो तो फातर वचून एका रुखाक लागलो आतां कॉज हांव फातर उडोवचो त्या रुखाक लागले इफेक्ट सो आमचे मनशारा जावं क्रोनोसांत ते मात्र चिंतूंक शकता पूण देवाक आनी एक वेळ आसा ताका आमी म्हणटा कायरोस म्हूण कायरोस म्हळ्यार ए फेवरेबल टायम देवान येवजिल्लो वेळ त्या वेळाक कॉज एंड इफेक्ट ना जाल्यार पयले मागीर ते मात एप्लाय करूंक जायना आतां देवाचें अस्तित्व आमी म्हळें पळय आदी येवनी अंत्य येवनी देवान जें कितें चिंतलां तें मनशान चिंतच्या पयलेंच चिंतलां आनी मनशाक एक आत्मीक दिश्ट दिजे ताका अंतस्करण दिजे ताका सस्नाच्या जिविताका ते रसिजे म्हणून देवान पयलेंच येवजिलां तो कायरोस वेळ मनशान तो समजताना तो कॉज एंड इफेक्टाच्या हाका तो एप्लाय करता पूण ताका जाप मेळना आत्मीक दिश्ट केदाळय जायचे देखून विकासवाद बरो आनी तेंचो तो एक्सेप्ट करच्यान आमकां कांय प्रॉब्लेम ना समस्या ना एका लोवर या हंतार सकयल्या हंतार तावन वयल्या हंतार विकासवाद जावचें तें आमी आजून जाल्यार पळयता मस्त संगती त्यो कशी करतात बऱ्यो संगती येतात तें आसा प्रकृतींत आसा पूण मनशा जिविताक एक राजांव दिल्लें आनी ताका अंतस्करण दिल्लें दैवीक दिश्ट दिल्ली तें देवाच्या कायरोस म्हणल्या वेळांत आमी समजूंक जाय आनी तें डार्विनाच्या त्या शिकपांत आमी एक सडताव जावन आमी मेळय जाय म्हणून पवित्र सभेचें चिंताप जावन आसा वडोल तुमी उलयतना सांगलें कार्य म्हणून सांगल्यार यावेस्ट ट्रेडिशन ताज्या उपरांत एलोइस्ट अशें विंगड संप्रदाय आशिल्ले तांणी त्या काणयेंत अशें आमकां एक लिसांव दिवच्या खातीर सांगलां अशें प्रमाण हांवें समजले प्रमाणे आमकां सेमिनारींत शिकयतात पवित्र पुस्तकांत उत्पत्ती ग्रंथांतले पयलेचे 11 अध्याय
ते चरित्र एक संबंध जाल्ले न्ही हां. बगर ते एक काणये रुपारशें आसात म्हणून वय आनी पयलें सवाल म्हजें कितें म्हणून जाल्यार हे पयलेंचे 11 अध्याय पवित्र पुस्तकांतले वय. उत्पत्ती ग्रंथाचे वय ती एक काणिंगी ह्या चरित्रांत घडलेले संगती म्हणून वय कितें म्हणटा तुमी वय आता ಒಟ್ಟುक 50 अध्याय आसात हां. उत्पत्ती ग्रंथ ग्रंथांत पयल्या अध्यायात 11वा अध्याय हां आनी ताच्या उपरांत 12व्या अध्यायात आमकां अब्राहमाचे वय. गजाल सुरू जाता न्ही वय 12 तावन 50 हं, हं. आता ह्या 11 अध्यायांनी आमकां रचनेचो विवार आयको मेळटा हं. ताच्या उपरांत पयल्या पाताक संवसारांत कशें आयलें म्हणून आदाम आनी येवेच्या देवसरां सर्पान नाडचे ताचे विशयान आमी आयकता हं. पयली खुनी कशी जाली म्हणून आमकां कायन आनी आबेलाच्या संगतींत हांव कळटा हं. ताच्या उपरांत बुर्तुगोल ह्या वारें वादळ कशें आयलें म्हणून नोयेच्या त्या विवरांतल्यान आमकां कळटा हं. ताच्या उपरांत सोदोम आनी गोमोराचे नाश जाल्ले विशयान आमी आयकता हं. आनी बाबेलाचें बुरूज बांदिल्ले विशयांत आमी आयकता हां. देवान तें मनशाचें योजन तें निर्फळ केलें आनी तांकां डिस्पर्स तांकां तिशीन निशीन वसोंक तांकां अवकाश करून दिलो हे सगळो विवार त्या 11 अध्यायांनी आमकां आयकोंक मेळटा वय आमकां आप आनी व्हडली मागीर काणयो सांगताली हां. आमी उडास करता हे एक सवाल भोव वाजपी ह्यो काणयो गी हां. खंडीत जावन हां. ह्यो काणयो हां. पूण आमची आब आनी व्हडली माय आमकां काणयो सांगचे खातीर काणयो सांगनातली हां. त्या काणये फाटल्यान हां. खंयसरगी चरित्रांत एक उल्लेख आसतालो हं. एका गांवांत एक राय आसलो आनी त्या रायान अशें केल्लें म्हूण सांगून हं. देखून काणी केदाळय ती काणी जावन कशी जल्मली हां. ती जिणेंत आयिल्ल्या थोड्या अनुभोगांतावन त्यो काणयो जल्मल्यो हं. देखून आतां रचनेचो विवार आमी पयलो दीस दुसरो दीस आमी आयकता ही एक आमी काणी म्हूण सांगयत हं. आमी म्हणटा इंग्लिशान मिथॉलॉजी म्हणटा हां. मिथॉलॉजी म्हूण सांगल्यार ह्या सर्गींच्यो संगती समजोवच्या खातीर हां. आमी मस्तपटी इल्लें इमॅजिनेशन ओके. आनी तें सांगाचें पडटा हां. आतां हो बरयणार कांय ते बसोन आसलो हे देवान रचून सांगताना ना हे मनशान बरयलो विवर वो वय वय न्ही वय वय देखून एका वाटेन ह्यो सकट काणयो हां. पूण त्यो चरित्रांत जावच्या मनशाच्या अनुभोगाक हां. आदार जावन थंयसर बेजिंग ऑन ह्युमन एक्सपिरियन्स आमी म्हणटा ओके ओके आतां रचनेच्या विशयान सांगचें हां. आमी उजवाड पळयता हं. हं. वारें पळयता रूख झाडां पळयता हं. आमकां एक सवाल येना गे हें खंय तावन आयलें हं. हं. न्ही गे आनी पुर्वजांनी मस्त जाणांनी आकाश जापी सोदून काडले आसा तांच्याच रितीन हं. भुरग्याक सांगता आसतना पुता हळे अशें तो देव म्हूण आसलो ताणें रचले म्हूण सांगता हं. आतां ताणें सांगल्यान कांय सूख आसा गे हां. ना पूण ताणें पळयलां गे ना ताणें पळोवना तो बाबार्थाच्या दृश्टेन ती सांगता हां. देखून हे 11 अध्याय हां. ते प्युअर स्टोरी न्हय हां. एक काल्पनीक काणी मात्र म्हणून आमी लेख धरूंक जायना ओ ताकाय एक संप्रदाय आसा लोकांनी हाचे विशयान मस्त उलयला हां. एका जनांगांतल्यान आनी एका जनांगाक पुर्वजांनी नव्या जनांगाक ह्या विशीं सांगलां भावार्थाच्या दृश्टेन सांगलां हं. आनी हाचे तावन आमकां मस्त लिसांव आसा हां. हाच्या फाटल्यान लिसांव आसा हां. आतां रचनेच्या विवरांतल्यान कितें लिसांव आमी शिकता हां. हे आमी खंयचेय आमचे तावन आयले म्हूण आमी सांगूंक जायना हां. सगळें आयलां त्या देवा तावन ओके. तो ससनाक जियेता म्हणल्यार लिसांव आमी शिकता हं. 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 पयलें भाताक पळया हं. तातूंत आदाम आनी येवेन त्या सर्पान सांगलें सोरोप एका सैतानाक ह्या वायट सक्तेक प्रतिनिधित्व करता सोरोपी थंयसर उलयता हय. आमी सालच्या जिणें सोरपान उलोवचें खंय पळोवना हय. हय. तें काणयेन मात्र तो उलोवंक शकता न्ही वय वय आनी देवान मनशा सांगाता हेचें सोलोनीचें तेंय आमकां आमी कितें काणये रुपार समजत हांव सोडल्यार देवान मनशा बरी येवन आमचे बरी जेजू क्रिस्त मात्र ह्या संवसाराक तसो मनीस जावन आयिल्लो नाजाल्यार आतां देव म्हज्या सांगाता येता म्हणून आमी भवार्थान तें कितें अनुभोग करयेत न्ही पूण हाच्या फाटल्यान एक लिसांव आसा कितें म्हळ्यार देव पयस थंय सर्गार रावना मनशा सांगाता तो एक जावंक आशिल्लो मनशा सांगाता तो जियेलो आमी सांगता न्ही ताच्या उपरांत कायनान आबेला जिवेशी मारलो ही कुनी वो बरयणार बरयता आसतना मस्त कुनयो ताणें पळयले आसतलो पूण ही कुनी देवान येवजिल्लें गे खंडीत न्हय
आदामानी येवेन पाताक केल्लें तें देवान तांकां सांगून केल्लें गी न्हय पाताक देवातान येवंक साध्यच ना मरणाकी कारण मनशाच्या पाताक म्हणून ते सांगचे खातीर ह्यो काणयो अशें आसा आसात आनी त्योय ताणें एकच फावटी बसोन बरयल्ल्यो न्हय ह्यो जनांगांतान जनांगाक ह्यो काणयो ट्रान्समीट जाल्यात ओके त्यो प्रसार जाल्यात हाच्या भायर उत्पत्ती ग्रंथाच्या भायरी सदान एक 1980s 1980 त्या काळात हांव न्हू क्रिस्तपूर्व न्ही ह्याच आमच्या काळार आमकां सुमार पयले 2000 ताच्या चड वर्सांच्या पयलेंचे हे मॅन्युस्क्रिप्ट म्हणटा आमी आनी ते इस्रायलांत इजिप्तांत आनी पुरा एस्कावेशन म्हणटा एका तराचें संशोधन धर्न खोंडून आनी तांकां मस्त संगती मेळ्ळ्यो आनी थोडी बर्फांय मेळ्ळी ह्या बर्फांत आमकां मेसोपोटेमियाच्या तो एक वांटो ह्या जागो थंयसर बाबिलोन असिरिया इजिप्त आनी तशेंच आकाडियन एक कल्चर म्हणटा थंय तूं आमकां उत्पत्ती ग्रंथाक संबंद जाल्ल्यो सुमार काणयो वाचूंक मेळटात देवान संवसार रचल्या विशयांत आतां दाखल्याक हांवें सांगचें जाल्यार आमकां बाबिलोनांत एक बरापो मेळ्ळा ताका म्हणटा एनुमा एलिश म्हणटात एनुमा एलिश म्हणलो एक बूक एक स्क्रोल म्हणटा आमी आनी तातूंय देवान संवसार रचल्या विशयांत आसा मिथॉलॉजिकल म्हणटा आमी एक काणये रुपार देव कसो आसलो त्या काणयेंत देव गोवांनी बायल जावन आसली म्हूण एक चलो देव आनी एक स्त्री देव आसलो आनी ताच्या उपरांत तांणी मनशाक रचले म्हणून त्या काणयेंत आसा मागीर आमकां आनी एक काणी मेळटा गिलगामेश म्हणून गिलगामेश हांगा आकाडियन कल्चरांत बरो आसा ह्या गिलगामेशांत तो मनीस मोरता ताणें मोरच्या बदला वांसी येत कशें म्हणून एक जड हाडूंक तो ताच्या इश्टाक धाडटा आनी तें जड तो हाडच्या पयलें हो मनीस मरता पळया थंय आमकां मनशान मरा नये जियेत म्हणली आशा आसा देखून उत्पत्ती ग्रंथाच्यो काणयो बरयल्ल्यो त्यो प्युअर काणयो न्ही त्या बोवारी आसच्या लोकांक असली सवालां उदेतालीं आनी तांणी तांच्या संप्रदायांत असल्यो गजाली मलगड्यांनी तांच्या जनांगाक सांगिल्ल्यो आसात म्हणल्यार हे एक पुरावे जावन आसा उत्पत्ती ग्रंथाच्या बरयणारान त्योय सांगाता घेवन ताचीच म्हणली एक गजाल बरयली रचनेची काणी पातकाची काणी आनी ते बायबलाक संबंद एक जुदेव जावन एक बाबार्ती जावन त्या लोकांक संबंद जाल्ल्या बरी ताणें बरयली हाची सहायता ताणें काणगेल्या जावं की पुरो ते येदोळ आशिल्ल्या संप्रदायाच्या काणयेची ताणें सहायता काणगेल्या जावं की पुरो पूण हांगासर बरयली त्यो ताणेंच बरेंकन चिंतून नियाळ बरयल्ल्यो गजाली जावन आसात हे प्रसंगती संप्रदायान तावन वळोन आयिल्ले जनांगा तावन जनांगाक ताणें एक व्यवस्थीत रुपीत घालात एक जाप दिवंक कितें म्हणून जाल्यार संवसार खंय तावन आयलो मनीस खंय तावन आयलो म्हणून तशें म्हणटा आसतना ही एक काल्पनीक काणी न्ही बगारान तूं देवाचें प्रेरण आसा म्हणून आमी सांगता खंडीत जावन नाता इतल्या जनांगांनी ते मोडोन वचो जाल्लें भायर पडत जें आसलें येतालें आनी तूं देवाचें प्रेरण आसले वरी वळोन आयलो खंडीत जावन ओके आतां आमकां उत्पत्ती ग्रंथाच्या 12व्या अध्यायात न्हू देवान आब्रामाक आपयलें आनी आब्रामा उपरांत आमकां पळोवंक मेळटा आब्राम एक चारित्रीक मनीस असल्या गांवांत तावन आयलो ताचे उपरांतले प्रोजेनी म्हळ्यार ताचे उपरांतले पूत नातू आनी अशें पळोवंक मेळटात आमकां तशें म्हणटा आसतना पवित्र पुस्तकांत हाच्या उपरांत उत्पत्ती ग्रंथाच्या 12व्या अध्यायाच्या उपरांत सकडी चरित्र्यांत घडलेले संगती म्हणून आमी सांगतात की आब्राहमाचो आनी ताच्या उपरांत ताच्या संततेचो विवार आमी ह्या 12व्या अध्यायात हांव आयकत हांव न्ही आतां आब्राहम म्हणलो मनीस आसुल्लो गी चारित्रीक आसुल्लो गी आज पर्यंत आब्राहम म्हणलो मनीस असल्या गांवांत इतल्या वर्सांत आनी इतल्या वर्सां जिवन आसुल्लो म्हणल्यार पुरावे चारित्रीक पुरावे काही मेळोनात पूण जुदेवांची संस्कृती आनी संप्रदाय आजुनी सांगता असलो एक मनीस आसुल्लो एक पात्रियार्क आसुल्लो
म्हणून आमकां सांगता हां देखून मस्त सांगती चारित्र्यांत आमकां रेकॉर्ड्स नात वय पूण जाल्यार आमी त्यो वळखून घेता हां देखून हांवें सांगीत चारित्रीक म्हजे कडेन दाखलो आसा गी हां. तो दाखलो म्हजे कडेन ना वय बायबल शास्त्रज्ञा कडेन ना हं. थोडे इंटरनेटांत आनी पुरो आब्राहम इतल्या वर्साच्या पयलें जियल्लो हांगासर आमकां तें मेळ्ळें हें मेळ्ळें म्हूण सांगतात जावंक पुरो हां पूण जाल्यार एक ऑफिशियल हां आनी चारित्रीक तरान हांगासर मेळिल्ले म्हणल्यार पुरावो येदोळ आब्राहमा विशांत जावन दी हां त्या तशें सांगतें जाल्यार मैजे विशांत जाल्यार मेळिल्ले नात तशें म्हळ्यार हांव आतां विरोध सांगता म्हणून अर्थ न्ही जर तर जनांगांतावन जनांगाक अब्रामा विशांत इजाका विशांत जाकोब विशांत आनी ताचे उपरांत मोइजे विशांत लोक उलोवन आयला जाल्यार वय तांचे कडेन ते दाखले बरोवचे तसले एक माहेत या साहेत तांच्या कडेन त्या दाळा नातिल्ली हां हां पूण तांणी ते तांच्या संप्रदायांत उलोवन ते आयल्यात असल्यो मस्त संगती आमकां आसात तुमी विचारल्या सवालांत अब्राहमाक देवान आपयिल्लें आनी ताचे उपरांत ताका संतत बसायली वय ताका तो गांव बसायलो ताच्या गांवांत वचोंक सांगलें आतां हो विवर आसा पळय हां तो अब्राहम बावार्थाचो बापूय म्हणल्यार दस्तेन हां आमकां बरोवन घाला हां पूण तो चारित्रीक तरान तसो आयिल्लो गी हां त्या दळ आयिल्लो हां त्या विशयान आमकां बायबलांत हांव न्हू वय प्रूफ म्हणून खाण घेवंक जायना जायना हां हां थोडे लिटरली तशें चिंतात वय आदाम येव ताचे उपरांत खाईन आबेल आनी ताचे पूत देखून तेंचो राज हांव आमी एप्लाय करूं आमी कायरोसाक वसाचे मस्त बोटी क्रोनोस आनी कायरोस म्हणलें पळय वय. हांवें देवाच्या काळाक वसाचे हां देखून दैवशास्त्र कशें जल्मोन आयलें थियोलॉजी कशी जल्मोन आयली आतां चिंत्या आमकां आज सकाळीं उजवाडलें एकलो वैज्ञानीक विज्ञानी सकाळीं उठोवन जनेलांत पळोवन म्हणटा टुडे इज अ ब्रायट डे म्हणटा वय म्हाका सूर्य दिसलो ताच्या सरतो म्हणना हं. पूण एकलो बावार्थासलो मनीस म्हणटा ओ देवान आमकां हो दीस फावो केला हां देवाक जावं अर्गा म्हणटा हां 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 आतां ती एकच गजाल सूर्य उदेल्ली एकलो सादो मनीस तो केवल दीस आयलो म्हणटा बावार्थी मनीस देवान आज म्हाका जिवंत दवरला म्हाका हो दीस पळोवंक फावो केला ताका जावं अर्गा म्हणटा देखून दैवशास्त्र म्हळ्यार कालें लुकींग एट द नॉर्मल थिंग्स विथ द आयज ऑफ फेथ म्हळ्यार साद्यो संगती जावन आसात पळय वय त्यो बावार्थाच्या दृश्टीन आमी पळोवच्यो आतां अब्राहमाची गजाली अशीत अब्राहम आसलो वा ना तें आमकां प्रूव करूंक जायना पूण अब्राहमाच्या जिणेंत कितें जालें तें आमी बावार्थाच्या दृश्टीन ह्या बरयणाऱ्यान बळयल्लें आमी ते उत्पत्ती ग्रंथांत वाचता वय फादर आयच्या दिसाचे एक अकरेचे सवाल आसा तुमच्या लागीं विचारचे वडोल तुमी सांगलें ह्या उत्पत्ती ग्रंथाक वय फादर विलियम बर्बोजान एक बरें प्रस्तावन बरयलां म्हळें वय आमी आतां बायबल काण पळयता आसतना हर एका पुस्तकाक वय एक प्रस्तावन म्हणून आसता आसा आतां हें प्रस्तावन पवित्र पुस्तकाचो एक भाग घे म्हणून आतां उत्पत्ती ग्रंथ पुस्तक आसा वय देवाच्या प्रेरणान बरयल्लें पुस्तक तें वय आतां ताका आशिल्लें प्रस्तावन तें उत्पत्ती ग्रंथाचो भाग घे ह्या उत्पत्ती ग्रंथ आमकां अर्थ करूंक उपकारा पडचे एक प्रस्तावन इंट्रोडक्टरी एक लेखन घे म्हणून वय कशें म्हणून तें देवाचें उतार म्हणून आमी लेखूंक जायना आं दुसरे मस्त ट्रान्सलेशन्स आसात इंग्लिशांत आतां आमी हिब्रू बायबल पळयला म्हजे कडेन एक हिब्रू बायबलाची कॉपी आसा तातूंत इंट्रोडक्शन आसा आं पूण हजी एका बुकाक इंट्रोडक्शन ना सुरूक तो बूक त्या बुका विशयांत कितें समजायचें म्हणल्यार इंट्रोडक्शन ना आतां तें इंट्रोडक्शन आमी त्या बायबलाचो वांटो म्हणून लेखिना तो तो तांणी पब्लीश केल्ले आनी इल्लेशें वाचतेल्यांक समजोवच्या खातीर तो विवर दिला आतां आमी आंतलें खंयचेंय इंट्रोडक्शन आमी कितें म्हणटा प्रस्तावान फादर विलियम बर्बोजान ह्या दुसऱ्या ट्रान्सलेटरान दिल्लें तें आमी खंयच्याय आमच्या लितुर्जीक कार्यांक तें वापरिना जावंक मिसा वेळार आमी तें वापरिना पूण थोडे फावटी मिसाक प्रस्तावान दिवचें म्हूण आसता त्या वेळार हाची साहेत घेवयेत आयचें वचप हांगासर आमकां सांगलें आमकां प्रस्तावानांत आमी समजले प्रकार हें हांगातावन आयिल्लें जावन आसा म्हणून आमी एक स्टेप काण घेयत पूण तें देवाचें उतार म्हणून आमी लेखाक धरूंक जायना देवाचें उतार बायबलांत ह्या
पयल्यान तावन ओरिजिनल टेक्स्ट म्हणटा आमी वय थंय तावन कितें आयलां हां तें आमी अधिकृत रितीन पवित्र सभेन मानून घेतले हां तें देवाचें उतार म्हणून आमी मानून घेता ओके ओके देवाचें उतार म्हणून आमी तुमी सांगता म्हाका आनी एक सांगा जाय पडटा हां देवाचें उतार तें त्याच वेळार त्या मनशाचेंय उतार जावन आसा हां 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 कित्याक आमी देवाचें उतार म्हूण आमी म्हणटा वय हदये वाचप आसल्या उपरांत देवाचें उतार हें आमी म्हणटा हां पूण तें देवाचें उतार ह्या बायबला बुकांत ह्या पयलें बुकांत येवच्या पयलें आयलें कशें वय तें खंयच्या म्हण एका व्यक्तीन हां ह्या ताच्या फाटल्यान आसल्या समुदायान हां ताका प्रेरीत जावन देवाचें प्रेरण ताका मेळ्ळां पूण ताका बरोवची रीत हां त्या त्या काळाक संबंद जाल्ली हां चिंतपाची रीत उलोवची रीत चलची रीत त्यो सकट तांचो आटापल्यात आनी देखून आमी म्हणटा गॉड्स वर्ड इज एट द सेम टायम ह्युमन मॅन्स वर्ड दोगी सांगाता मेळून हें आयलां ओके पूण ताच्या फाटल्यान एक बोवार्थाची दिश्ट आसा बोवार्थाचें लिसांव आसा हां त्या देखून आमी ताका देवाचें उतार म्हणटा ओके वय देव मनशाच्या जिणे सांगाता समकाता हां म्हणल्याक बायबल एक निदर्शन वय मोगाच्या भाऊ भयणीनो आज आमी उत्पत्ती ग्रंथा विशयांत जायतें जाणा जाल्या आनी ही समजून आमकां पवित्र पुस्तकाचो प्राध्यापक सेमिनारिस्तांक ह्या विशयांत जाणवाय दिवचो शिकप दिवचो पाद्राब मानादीक दोतोर अँटनी जॉर्ज पिंटो हाणें आमकां जायती जाणवाय आनी समजोणी दिल्या तुमच्या समेस्तांच्या नांवान पाद्राबाक हांव देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू फादर मोगाच्या भाऊ भयणीनो सुरवेर हांवें सांगिल्ले प्रमाणे हे थोडे संगती आयकत आसतना तुमकां कांय इल्लेशें स्कॅन्डल बगोवंक पुरो आमी अशें चिंतिल्लें आतां पवित्र पुस्तकांत अशें घे म्हणून आमकां सेमिनारींत ह्याच आदाराचेर रितीन आमकां पवित्र पुस्तक अर्थ करूंक शिकयतात पयलें आमकां तशेंच बगता पयले फावटी आयकत आसतना पूण एक फावटी ही समजणी मेळ्ळ्या उपरांत आमचो भावार्थ धंडळना बागार तो दृढ जाता देखून जें कितें ह्या संवाद कार्यक्रमा मुखांतर आमी तुमकां हे जाणवाय दिवचे प्रयत्न करता ह्या मुखांतर तुमचोय भावार्थ धंडळना जावं बागार हें आयकून आनीक चड अर्थभरीत रितीन पवित्र पुस्तक समजून तुमकां उपकाराक जावं दी म्हणून हे आमचे एक प्रयत्न पर्यंत तुमकां कांय सवालां विचारूंक आसा जाल्यार तुमी दया करून आमकां WhatsApp मुखांतर ईमेला मुखांतर ತಿಳಿಸಿ येता नंबर आसा 9449821580 आनी ईमेल आसा onilds@gmail.com परत मेळटा पर्यंत तुमकां समेस्तांकी देव बरें करूं.
संसार जाता असताना सडई आमचो भावार सस्वा खडा तितलो भाव वाडटासल्यान कडपा सारक्या भाव वाडटान वाडल्यार खऱ्या भाव वाडटान सदा मागल्यार मागलेली मेळटली मुळा सोम्यान सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार मोरी माईक उलो मारता असताना सडई आमचो भावार सांता भक्तांची जिणी नियाळताना सडई आमचो भावार आराधन नवीन भक्तीन करता असताना सडई आमचो भावार मागणी रसार करून परताना सडई आमचो भावार सस्वा खडा तितलो भाव वाडटासल्यान कडपा सारक्या भाव वाडटान वाडल्यार खऱ्या भाव वाडटान सदा मागल्यार मागलेली मेळटली मुळा सोम्यान सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार समर्थ आणि सवाला दर एका आयतारा संजे 8 वरार तुमच्या डिवाइन वर्ड टीव्हीचेर कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर फेसबुक आणि यूट्यूब चॅनलाचेर राखून रावात. तुमच्या सवालांक जापी आपणायात. दुबाव पयस करा आणि क्रिस्ती जिवीत ग्रेस्त करा.